Hey guys, good morning. Welcome back to my new vlog, guys. Again, आयज परतून सकाळी दिसान हांव दाखयता तुमकां हेंचो हांवें स्टार्ट केला आतां. ब्रश जालें म्हगेलें हें जालें आतां हें ब्रश करून बाथरुमा वॉशरूमा वचून जालें हें ब्रश जालें म्हगेलें आनी आतां हांव रांदूंक वयता कित्याक बेगीन बेगीन टिफीन करूं वयता आतां हेंचें ह्या दीस दाखयलो न्ही तेंडलो कातून दवरलो ती संडे आतां गरम जालें आतां प्याव आनी मिरसांग आनी लसूण घातलें तो व्हडा मातशें सोटे जालें आनी हें प्याव आनी हें त्या पिठोंक घालून तो ती तेंडला आहाय ती घाता बाराबो भाजपाचो प्याव बारबो अशें प्याव आनी हें बारबो अशें भाजपाचें प्यावय भाजता आनी तेंडली तेज बारबो भाजता उदक घेयला एक कप उणेशें उदक घेयला तितून नाचण्या पीठ घाता एक कुलेर आनी तें तितून मिक्सर करून दवरला नाचण्या पिठा भाजून थोडेशें एलची पावडर घायला आनी थोडेशें दुदा मिल्क पावडर घायला नाचण्या पीठ हें आपकाय दुखता न्ही म्हज्या फ्रेंडान सांगलें म्हाका हें पिल्यार करतात म्हूण पावसा दिसांनी आपकाय दुखता बंद जाता म्हूण कित्याक धांवपळ दिसभर धांवता न्हू सांजे म्हळ्यार पांय दुखोंक लागता सो डेली सकाळीं एक कप अर्द कप एक कप आनी एकूच किल्यार हें नाचण्या पीठ भाजिल्लें तें तितून आनी मिल्क पावडर घायला आनी प्याव आनी हें घायलें लसूण आनी ग्रीन चिली आनी हळदी पीठ आनी मिरसांग बस ही भाजी तेंडली भाजी आमी गोंय करताय ती सोय घालून करताय न्ही ही सगळी भाजी सोय घायनाय अशें करून दवरता ही गॅसीची दवरता तुमी गॅस चालू आहाय कळ्ळें न्हू एक गॅसीर दवरलें चपाता एक सायडीन हें नाचण्याची जायची जालें आनी दिसती पडटा न्हू आनी सायडीन भाजी आतां मीठ आनी इल्लेशें हळदी पीठ घालूंक जाय अशें आनी मातशी भाजून तेजी अशें करून फुलका खाता आनी सायडीचें टर्न मारपाचें ओके पराठा केलो न्ही तितून तेल चड लागत तेला लागून नाल्यार अशें सुकी भाकरी खाता जाम या कितें लायन खाता 2 दीस जाल्यार पराठा करता आमचे घ्यायचे म्हणजे पराठा काय बरोचे पुलाव चिल्ला ह्या भाशेन पुलाव जाय पराठ्याचे गोल्डन आनी तेल भाजी कळ्ळें ह्या भाशेन तें तेश करून तेलूय सुबेजना कांय ना ओके इल्लेशें तेलाचें अशें करून भाजीत रावूंक जाय कळ्ळें न्हू आतां खंयचें म्हणजे पराठा जालो कळ्ळें न्हू पुलाव येयलो आतां सगळी एक फावटी 3 काम करपाक बरें प्रॉब्लम जाता आतां हेतून हें फुलका जाय ओके हेतून तेल ना मीठ ना म्हणजे भाकरी या पराठा आनी मीठ आसना केन्नाय बीपी ब्लड प्रेशर हाय आहा न्हू ताका लागून हांव हें जायना तेल जायना मीठ तेल आनी मीठ आनी चपाती आमचे मगे 2 फुलका 1 2 आनी आलू पराठा नाश्त्या आतां आमकां तांकां दोग्यांक घालता दोग्यांक बसता आतां टिफिनान घालता ओके लंच हेची आतां हें जालें टिफिनान हांव चपाती घाता हें फुलका केलें तें घाता हें लंच ओके जे ह्या भाशेन फोल्ड करून हितून दोग्यांक घायलें आनी हो पराठा ऑफिसां वचून खातलें काम कोत्ता बसून कळ्ळें न्हू ह्या भाशेन ओके गायज ओके जाय धाम दिता
हे नाचण्या ते हें केलेलें न्ही तिजाना भाशेन तिजान न्ही कोण जाणा 1 पिल्यार उदका अर्द ग्लास एक ग्लास धाकटो डिपेंड ऑन केसो ग्लास आहा हिसाबान हेंचे ते वयतना येवन वयता कळ्ळें न्ही आतां आयदन बीत सोडली डब्यान भाजी घालता ओके सकाळींचें हें म्हजें काम आसता डेलीचें गायस हे भाशेन कांय मनशांनी खबर आसना गोंय लोक भाकरी करता आसतना डेली पूस न्हंयचे म्हणजे मार्बल स्टोन हा गायस चपाती करपाचें आतां हांवें थंय डब्या दिसती पडटा आतां टिफिना भाजी घालता ओके ल्हानशें टिफीन त्या भाशेन टिफीन करता आतां ओके लंच टिफिन से भाजी डब्या ओके बेगी सान्यांनी मोग मारपाक जाय मागीर न्हेसोंक जाय मागीर प्रेयर करूंक जाय मागीर जालें म्हणजे काम सकाळ वचपाचें सो ह्या भाशेन म्हणजे डेली रुटीन आसा पळय पूण दाखयलें 4 वरांची सान हांव कितें करता सकाळीं 4 उठता राती कामां वचून घारी येवपासून अशें म्हणजे काम चालू आसत रेस्ट मेळना सॅटर्डे संडे आनी एक्स्ट्रा काम आसता सो ह्या भाशेन आतां हें सगळें सो गायज हेंच्या आतां सगळें किचन बी क्लीन जालें सगळें धुवन सगळे स्टाफ आपल्या जाग्यार गायले हेंचे बासणी बिसणी धुवन सगळें ओके पत्रिका हेंचे ह्या भाशेन सगळें किचन क्लीन जालें आतां हेंची टिफिनां आतां टिफिन हेंचे हितून घालता भाजी चपाती म्हणजे लंच बॉक्स रेडी जाल्ले बेग बेगी झाडू आनी मॉब मारले स्वता लेट जालें सदां लेट जाता गाय तूं काम सकाळी फुडें आसत सांजचें बॅग टिफीन गायलें बॅग पॅक जालें मगे आतां गेलें हॉट कप ओके आनी सो गायज हेंचो आतां हांव न्ही रेडी जालें वचपा ऑफिसाक कळ्ळें आतां हांव स्कार्फ बांदिता आनी आतां वयता ओके धांवता आतां गोच जालें म्हाका आयज खूब आतां हांव अशें करून रेडी जालां आतां वयता ओके स्कार्फ बी बांदून हेंचो वेदरचें आयज हेंचो बारीक बारीक पावस पडटा पूण आतां तुमकां सकाळीं वचोन मेळटा ओके आनी मागीर हांव ऑफिसान सेम एज रेग्युलर रुटीन ओके गायज स्टे ट्यून चोय वेदर ह्या भाशेन कितें आहा चोयलें हेंचो ह्या भाशेन आहा हेचें वेदर ओके गायज आतां वयता हा हेचें हांवें ते वॉचमॅना पासत हांवें कॉफी केल्या हेचें ताका हांवें पावसा दिसा न्ही गायज बरें लागना गरीब बाबडो म्हूण हांवें चिंतिल्लें आयज ताका कॉफी दिता ओके आनी आतां हांव वयता हां चल हांव मेळटा मागीर हां लेट जालें सो गायज हेंचो आतां हांव सकाळीं येयलां ओके आतां हांव येयलां हेंचो एंट्रन्स हांगा आमगे एंट्रन्सांचो आयज साम पावस भरला आयज भरपूर पावस येवपा आहा सामको काल मातशें सांजेर थांबलोलो येवपाचें चोयलें न्ही सगळें क्लाउड जालो हांव सद्दां दाखयता तुमकां आनी कितें हांव दाखोवपाक गाय सकाळीं फुडें कांय ना आमचें तेंच सकाळीं कामां वचपाचें येवपाचें उठपाचें सगळें काम करपाचें रांदपाचें टिफीन करपाचें कामां वचपाचें न्ही ह्या भाशेन आहा आयचें वेदर सामको पावसान भरला गायज म्हजे पासत प्रेयर करया आमगे बस स्टार्ट जावपाक हिंगसान आमगे हिंगसान ती स्टेशन पासून खूब त्रास जाताय रातभर न्हीद पडलो ना चल पांय सारके उसळटाले
तितूले सांजे सकाळी इतू बस चेंज 5-4 बस चेंज करूंक पडटाय सकाळचे आनी सांजचे पयलीं ती एकू बस हांवें डायरेक्ट केलोली कलेक्शन ना म्हणून तेणी बंद केलें कलेक्शन खूब आहा कित्याक हांव हें कोत्तालें मॉनिटर कोत्तालें सो गायज प्लीज प्रे करे ओके म्हणजे बस स्टार्ट जावपाक मातशें हात पांयां मातशें दुखपा मातशें उणी जाता कित्याक धांवपळ उणी जाता हेचें हे भाशेन क्लाउड आहा वेदर आहा चोय पब्लीक आहा सगळी क्लास बसो वॅनो सगळी आहा ओके टॅक्सीज हाय ऑटो हाय ओके तो आतां हांव बस स्टॉपार पावत येयलां आतां हांव बस स्टॉपार पावत येयलां हांव मागीर मेळटा तुमकां ऑफिसा वचोन ओके गायज स्टे ट्यून्ड गायज सो गायज आमचें आतां हांव पावलें ऑफिसा आनी आतां हांव वर्क करूं लागलें ओके आनी आमगे ऑफिसान क्लिनींग स्टार्ट जालें आतां डायरेक्ट बस ना म्हणटरी मातशें लेट जायना पूण हेज्या सुबेज पयलीं पावतालें हांव मुगे पंचिंगा पयलीं पावता 8 पावता पयलीं हांव 7:30 पावतालें आनी मागीर हांवें भायल्यान वॉकिंग करतालें न्ही ऑफिस उदकी जावचे पयलीं आनी आतां ऑफिस उदकी जालां भितर क्लिनींग चलोलां म्हणून हांव सदां भायर वॉकिंग करता तांकां डिस्टर्ब करना तेंगे काम करपाक हे भाशेन मुगेलें हें कर वॉकिंग जाता सकाळचें कळ्ळें न्ही तुमी वॉकिंग कराय गायज हेल्था बरें आसता कोलेस्ट्रॉल तुमगेलें कोलेस्ट्रॉल जायना BP नॉर्मल उरता ओके सगळ्या बरें हेल्थ तो अशें करून आतां वॉकिंग करता कितें आयज हांवें सकाळीं दाखयलां काली दाखयलोलें आयजूय दाखयलां कित्याक आतां सद्या पावस बी पडटा म्हूण कांय करूंक मेळना हेंचें आहा हिंगासर चोय हायचें हे भाशेन लॉबीकूय हांव वॉकिंग करता कळ्ळें न्हू गायज लॉबीकूय वॉक करता आनी मागीर मेळटा तुमकां घरा वचून एंड करता हे व्लॉग आनी मागीर एडीट करता ताका घरा तरी कळ्ळें न्हू सो गायज यू ऑल स्टे ट्यून ओके हाली गायज तुमी चोयताय पूण सबस्क्रायब करनाय लायक बटनूय प्रेस करनाय हाली चोयताय लायक शेअर कमेंट आनी सबस्क्रायब कराय गायज एकूय सबस्क्रायबर वाडलो ना जितून पयलीं मुगे जे आहलोले चॅनलाचे आहलो ते जायते आहलोले एटलिस्ट ते तरी रिटर्न कोण चोयताय पयलींची जाल्यार ती परतून सबस्क्रायब कराय ह्या चॅनला मुगेल्या हाली 13 सबस्क्रायबर आहाय 1 म्हयनो वयर जाले न्ही आनी कितें दाखोवन तुमकां तुमी सांगाय न्ही एटलिस्ट कमेंट करून सांगाय तुमी कितें चोवपा जाय शॉप्स हें तें आतां पावस हांव भायर वचना आनी अशें जाल्यार हांव भायर उणी वयता पूण ब्लॉगींग करपा जाय जाल्यार म्हाका वयचें पडटलें न्हू कितें ना कितें बरें दाखोवपाक सो तुमी सांगाय पुना तूं कितें चोवपाक जाय तुमकां कोणू पुना साना आहा या पुना भायर आहा पुना वळखता पुना तूं कितें फेमस वस्त तुमी चोवपा जाय जाल्यार सांगाय मागीर हांव तुमकां दाखयता थिंगा वचून शूट कर ओके तो स्टे ट्यून गायज हांव रातयां मेळटा सो गायज आतां हांव घरा पावला आसा भिजोन पावलां खूब पावस आहा चड आनी चड पावस बस बी नाहलोली आयज आनी आतां हांव पावल घरा अशें सगल्या हें बस चेंज करीत पावसांतल्यान हांव येयलां आतां न्हांवपा वयता भाकरी करता भाजी आहा सकाळीं केलोली तेन्ना भाजी आहा आनी चोयता इल्लोसो सूप करता गरम मॅक्रोनी सूप करता कित्याक जाणा खूब पावसान हांव भिजवलें न्ही म्हणटकच थंडी जातली सत्री देखून मोडली चोय पावसान न्ही सत्री इतू पावसांनी वारें मान सगळी पत्ती पडली वर्सा 3 सत्री पूण लागताय कित्याक सगळें अशें जाताय तुंटाय सो गायज आतां हांव न्हांव वयता तुमकां केश लागल मुगे आयचे ब्लॉग सकाळच्यान हांवें 2-3 दीस जाले हांव सकाळच्यान दाखयता मुगेले दिसा हांव कितें करून स्टार्ट करता सकाळीं 4 उठोन न्ही तरी तुमकां बरें लागत जाल्यार लायक शेअर कमेंट आनी सबस्क्रायब कराय गायज हांव तुमकां गोडी रिक्वेस्ट करता सबस्क्रायब करपाक कोण सबस्क्रायब करना एक जायत लोक व्यू कोत्ताय पूण सबस्क्रायब कोण करना प्लीज सबस्क्रायब मुगे हंबल रिक्वेस्ट आहा सगल्या मुगे यूट्यूब फॅमिली आनी ऑल ते पीपल हू आर वॉचिंग माय व्लॉग्स कोंकणी आनी हुंयसान चोयताय सगळी लोक सबस्क्रायब कराय गायज मुगे सबस्क्रायबर वाडोयाय आनी लायक बटन प्रेस कराय आनी कमेंटूय कराय कमेंटाकूय सांगाय हांव जाणा इतू कांय करूंक मेळना पूण इतू पावसान कितें करून करतलें तूं चोय तुमी चोय
कितू पावस आहा तो चोय आतां रात जाली आतां 7:45 जालें आतां हांव पावलां आतां चिंतें हांव सकाळीं फुडें गेलोलें म्हणजे आतां 7:45 हांव पावलां तेंय जाल्यार इतू पावसांतल्यान चेंज बसीस करीत पावलां सो गायज हांव मागीर मेळटा तुमकां ओके आनी हांव तें ब्लॉग हिंगा एंड कोत्ता ओके आनी हेका हांव एडीट करून मागीर अपलोड कोत्तलें हां टील देन सी ऑल स्टे सेफ स्टे हेल्दी गायज and stay at home if you don't have work. Unnecessarily don't go out because heavy rains. खूब पावस पडटा काम ना जाल्यार भायर वचनाका घरांकू रावाय सेफ रावाय ओके गायज सी यू देन अंटील नेक्स्ट व्लॉग ओके बाय गायज.